या आयज तुम्ही कोरोली पुलीस स्टेशनान पावल्या कितें रिजन कितें म्हणून रिजन माझे नाव सिराज विनायक अशोलकर. रिजन म्हणजे कितें जाणा आमी एसोसिएशन फॉर्म केला JCB ओनर्स. हे सगळे ओनर आमचे JCBचे. तर कितें जालें JCB जेन्ना आमी मिटिंगेक आमचे जाले रेट फायनल जाली सगळे जाले तितून एक ते भुरग्याचें नांव कितें विकी चव्हाण म्हणून एकटो भुरगो थंयसर 1100 रुपया वराक चलयतालो. प्रूफ जाले म्हणजे कशें प्रूफ जाले आदले दिसा म्हाका फोन येयलो एक पराना धाड आनी एक JCB धाड म्हणून. हांवें म्हटलें JCBची रेट भाई वाडल्या 1300 रुपया जाल्या बकेट आनी 1500 रुपया ब्रेकर जाला अशें ताका सांगलें. तो कितें म्हणलो तूं 1300 आनी 1500 घेवन राव तुज्या फाटल्यान सगळे 1100 चलयता तेणी म्हटलें म्हाका. हांवें सोमतें म्हटलें बाई तूं हाड म्हटलें. हाडिना फुडें हांवें सोमत्या ग्रुपार घातलें. दुसरे दिसा आयज सकाळीं फुडें हांव तें मशीन पळोवपाक गेलो पळय जाल्यार तें विकी चव्हाणाचें मशीन आहलें. ताका विचारलें कितें तो म्हणटा आपूण 1300 चलयता म्हणजे हेजे कडेन प्रूफ कांयच ना. मागीर हांवें कितें केलें पुलिशेक आमच्या प्रेसिडेंटाक सांगलें की भाई अशें अशें जाला. तो म्हणलो पर्वरी पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दिवया आमी. सगळे आमचे मेंबर्सूय मागले पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दिवया म्हणून. तेज्या उपरांत आमी हांगा येयले. आतां पुलिशेक आमी सांगलां की बाबा अशें अशें चलता फाल्यां काही झगडे बिगडे जाले जाल्यार आमकां इंटरफेर करूं नाका म्हणून. कित्याक सांग बेश्टे गरजेशिवाय आमकां झगडी नाका. कित्याक 200 रुपया तर वाडले न्हू ते आमच्या बोल्सान वयचे ना त्या एसोसिएशनाच्या बोल्सान वयचे ना ते ओनराकूच मेळटले कळ्ळें न्हू. आतां कितें आमचो प्रेसिडेंट येयला तो प्रेसिडेंट सांगतालो कितें आतां. हांव एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आमच्या. आतां हातून जाला कितें की आमी सगळे जाणी बरेच फावटी 2-3 फावटी फ्युअल वाडलेल्या कारणान आमी मिटींग घेतली आनी आमी एक रेट फिक्स केली आमच्या JCBची ब्रेकर आनी बकेट. आतां ताज्या त्या रेटीच्या सकयल कोणेच चलोवचें न्ही अशें आमचें ठरलेलें आशिल्लें. हें सगळें ठरलां आसतना आज आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की साईराजान सांगल्या प्रमाणे की अशें जालां म्हणून आमचे भुरगे थंय रावले आनी तो मनीस कोण हें पयलीं सोदून काडले उपरांत कांय भुरग्यांनी ताका वचून खंय रेट तुजी प्रूफ दाखय की तूं 1300 का 1500 कितें चलयता ती प्रूफ दाखय म्हणून. ताणें ऑन द स्पॉट तो दाखोवंक शकलो ना. तो प्रूफ ताणें दाखयलो ना मागीर ताणें बिलूय दाखयलें ना कांयच गोश्टी दाखयनासतना तो ना आपूण 1300 चलयता 1500 चलयता अशें सांगपाक लागलो खंय. अशें सांगल्या उपरांत ते बाकीच्या भुरग्यांक आमच्या डावट आयलो आनी साहजीक आसा असो डावट येतलोच कोणाक. कित्याक एका मनशाक सांगता की ना तुजें मशीन म्हारग आनी हांगा आपल्याक कमी मेळटा म्हणटकूच कोणाचीच चूक ना तातूंत. सो तांणी ताका इंटिमेट करून मागीर म्हाका तांचो कॉल आयलो. हांव तेन्ना फोंड्या आशिल्लो आनी एका दुसऱ्या केसीक लागून. तर तेन्ना तांच्यांनी म्हाका सांगलें की अशें अशें जालां. सो हांवें सांगलें कितें लॉ एंड ऑर्डर तुमी हातान घेवं नाका. जेन्ना भुरगे आसता उलोवप जातली झगडी जातली तें करपाक नाका. पुलीस स्टेशनार तुमी इंटिमेशन दिया की अशें आमच्या रुल्स वायलेट करून एकटो कोण तरी मशीन चलयता. हें सगळें जाल्या उपरांत तो पुलीस स्टेशनार आयल्या उपरांत आतां म्हजे वर्क ऑर्डर हाताक लागल्या. ही वर्क ऑर्डर जर हांवें वाचली जाल्यार ह्या वर्क ऑर्डरीचेर सिस्टमॅटीक अशी वर्क ऑर्डर ना तिका कांय नंबर ना. बेटेच कितें तरी बरोवन दिला की ती रेट बकेट हें तें अशें म्हणजे आतां ही बरयल्ले भशेन दिसता म्हाका ही रेट की ताका लागून आमकां हे डावट क्लियर करपाक जाय म्हणून आमी तांकां दोगांयकूय आपयल्या. आनी जर आमकां तो फॉल्टी सापडटा आनी ऑलरेडी सापडलेलोच आसा आमच्या हेज्या प्रमाणे तरी आमी मिटींग घेतले आनी जी आमी कितें फायन थरयल्ली आसा एज पर आमचे एसोसिएशना ती ताका भरची पडटली. ना जाल्यार ताणें भायर रावचो पडटलो आमच्या. तो तुमचो मेंबर सर हय तो आमचो मेंबर आसा. मेंबर आसतना ताणें वायलेट केलें म्हणून आमकां आनीक मातशें मनाक वायट दिसलें. कित्याक आमी जें करता तें पर्सनल फायद्याक लागून कोणूच करिना. जे कितें फायदो जातलो ते सगळेच वांटून घेतले न्ही. ते कितें आमी तांकां सांगूं ना की तुमी 200 रुपया वाडया आनी ते हाडून आमच्या एसोसिएशनाक दिया म्हणून अशें कांय ना. जे पयशे मेळटा ते तांकांच मेळटले. आयज तुमी पुलीस स्टेशनार येयल्या कन्सल्ट ऑफिसरान कितें तुमकां गायड केला. कन्सल्ट ऑफिसरान आमकां बरें सजेशन दिलें. ताणें आपूण हाडलें. ताजें म्हणणें तेच आसा की तुमचें एसोसिएशन असल्या कारणाने तुमी डिसायड करा आनी तुमचें डिसिजन तुमचें फायनल आसतलें. आमी इंटरफेर जावंक शकना आनी ती गोश्ट खरी आसा. कित्याक जे रुल्सांनी आमी कितें फ्रेम केल्ले आसा ते आमच्या भितर आसा न्ही. सो आमी फक्त हांगा येवपा फाटलें कारण कितें की फाल्यां सायटीर केओस जावंक जायना. म्हणजे हांवें एक उलयलें ताणें एक उलयलें तें वादावादी जावचें न्ही म्हणून आमी पुलीस स्टेशनार आयले. पूण इतलें बरें दिसलें आमकां की पुलिशेनी तें आमकां आयकून घेतलें आनी तांणी दोनी पार्टीक समजावून सांगलें जे तांचो रोल आहा तांणी तो सारको केलो. कितें मेसेज कितें दिवंक सोदता आनी शिटकावणी कितें दिवंक सोदता जे ऑपरेटर्स आहा तुमचे आमी मेसेज अशी दिवंक सोदता की हाजे फुडें आमी हें सगळ्याक व्हायरल केल्ल्योच आसा रेटी. कोणाक खबर ना जाल्यार ताणें आमकां एप्रोच जावचें आनी आमी तांकां ती रेट सांगतात. आनी जर तांचें कितें सजेशन आसलें जाल्यार आमकां सांगूंक जाय आशिल्लें. आतां इतली रेट ठरोवन आमकां आतां म्हयनो कंप्लीट जालो
आतां आनी कमी रेटीन कोणें चलोवप न्ही आनी चलयतलो कित्याक लागून चलयतलो कशें चलयतलो आमचे कडेन डिस्कशन तरी जाय न्ही अशें जायना अशें करूंक मेळचें ना कोणाकूच आनी ज्याची कोणाची मशिनरी आसा ताणें ती वॅलीड प्रुफा सकट चलोवची म्हणजे तो जर रेटीन चलयता जाल्यार ती रेट आमकां दाखोवची प्रूफ दाखोवचो प्लस मशिनाक रजिस्ट्रेशन नंबर इज कंपल्सरी आतां ह्या मशिनाक आमकां रजिस्ट्रेशन नंबर नाशिल्लो तेन्ना आमकां ते कळपाकूय डिफिकल्ट जाता कोणाचें म्हणून आनी मागीर जर आमकां एक्सक्यूज दिली ना तो पावसान व्हांवून गेलो आनी गेलो तें आमी आयकून घेवपाचें ना तो तुजें मशीन जेन्ना तुजें मेंटेनन्सान परफेक्ट आसता चलोवपा सारकें सो ताका तेन्ना नंबर प्लेट आसूंकूच जाय खुबशीं मशिनां आमकां अशीं आसा की विदावट रजिस्ट्रेशन हांगा चलता ती आतां आमी धरून घेवपाची आसा ताका लागून आमची मेसेज क्लियर कट आसा की तुमी रजिस्ट्रेशन नंबर तुमचो डॉक्युमेंट प्रूफ कितें आसा तो सगळो तुमी मशिनान दवरचो आनी जर खंय अशी काम करता जाल्यार तो रेटीचो प्रूफूय त्या मशिनान दवरचो इतलेंच आमचें मागणें आसा की ना जाल्यार फुडें कन्फ्युजन जावन झगडीं आमकां करपाची ना आनी आमकां सगळें आनी कर्नाटका पासिकांतली मशिनां चलयतात महाराष्ट्रांतली पासिकांची चलयतात जांकां सफिशंट थंय काम आसतना आमचें गोंय इतलेशें ल्हान आमकांच काम पावना तरी आसतना ते भायली मशिनां हाडून हांगा चलयतात तेय बी आमकां स्टॉप करपाचें आसा आमचो मागणें हेंच आसा की पयली प्रायोरिटी आमकां मेळोवंक जाय आमी जे हांगा आसा तांकां आनी हे भायल्यान हाडून चलोवचें न्ही आनी थोडे फावटी ते फॅब्रिकेट करून चलयतात आयदर वर्क ऑर्डर फॅब्रिकेट चलयतात किंवा कोण तरी सायट इंजिनियरांक ते मॅनेज करतात तर कशें मॅनेज करतात की 4 वरां चल्ली जाल्यार 5 वरां बरोवन घेवप थंय मागीर रेटी कट करप हे सगळें ते हें करतात ही ताजी वर्क ऑर्डर आतां ह्या वर्क ऑर्डरी सुद्दां जे बरयल्लें आसा पळय न्ही ते कोणाकूय डावटफूल आसतलें अशी कोण वर्क ऑर्डर दिता आनी तातूंत कितें नुकसान आसा तें मागीर हांव मिटिंगेन उलयतलो आतां पयलींच उलोवन फायदो ना कित्याक सकाळीं आमी मागल्या बरोबर ताणें अशी वर्क ऑर्डर हाडली आता ती बीन पुलीस जेन्ना हय, येयल्या पुलीस उपरांत, स्टेशनार आयल्या उपरांत. जेन्ना पुलीस स्टेशनार पावले मशीन जेन्ना पुलीस स्टेशनार व्हरता पळय न्हू तेन्ना तो वर्क ऑर्डर घेवन येयला सायनींग ऑथॉरिटी कोणी मारल्या पळय सायन न्हू हय, आतां ताका आमी विचारतले बाबा हेतून कशी दिल्या कित्याक सांग वर्क ऑर्डर केन्ना मेळटा काम जेन्ना चालू जाता 2 दीस पयलीं मेळटा जावं 1 दीस पयलीं मेळटा काम चालू जावन मागीर हाफडे चलोवन मागीर हाफडे फूल मशीन हाफडे चलतले आनी मागीर वर्क ऑर्डर मेळोंक शकना तशें जायना वर्क ऑर्डर आदल्या दिसा मेळटा जाल्यार 2 दीस पयलीं मेळटा आता मशीन पोरवडी पुलीस स्टेशनार आसा काय एलेरेणी ना आसा परवरी पोशन आहा हाच्या फाटल्यानच आहा कस्टडीन आहा पुलीस पुलीस कस्टडी आहा ते कितें ते तेंचे प्रोसिजर कितें ते करतले आनी रिलीज करतले सर तुम्ही एज अ प्रेसिडेंट तुमचो आता डिमांड कितें आसा आमचो डिमांड कितें आसा की अशें इल्लिगली कोणेच चलोवचें न्ही आनी पुलिसांनी आमकां टायमली सपोर्ट करचें आतां जशें जाला पळय तशें आमी कितेंय जर केस आसली जाल्यार आमी लॉ काय आमी आमच्या हातान घेवचे ना अशें आमी सगळ्या भुरग्यांक सांगून ठरयल्लें आसा की आमी लॉ हातान घेवचे ना पूण जो कोण अशें करतलो पळय ताका आमी टॉलरेट करूनय घेवचे ना तो जर अशें करपाक लागलो जाल्यार आमी प्रत्येक फावटी हांगा येतले आनी आमचो इश्यू सेटल करपाचो प्रयत्न करतले थँक्यू सर